की जिवंत पडना म्हूण जेजू लागीं विचारूंक आयले. एक बायल 7 जाणां लागीं लग्न जाली. उपरांत भुरगेंपण नासतना ती सगळीं मेली जाल्यार पुनून जिवन जातूच कोणाची पोतीन ती जातली. आनी जेजून तिका जबाब दिलो. मेलेलीं जिवन जातात तेन्ना दादले तश्यो बायलो लग्न जायनात. बोगत सर्गींच्या देवदूतां सारकीं ती जातात. मेल्ल्यांचो न्हय बोगत जिवे आसलेल्यांचो देव तो. बाबड्यानो, आमी जेन्ना मोत्तांव आनी स्वर्गार वेतांव तेन्ना थंयसर आनी कसलेच संबंद ना. बोगोर एकूच संबंद म्हणल्यार तो आमचो देवा लागीं. आनी ह्या संबंदान तर आमी जियेतले म्हणल्यार स्वर्गार आमी पावतले देवदूतां सारके तर आमी जातले जाल्यार हे संवसाराचे संबंद आमचे बरे आसपाक जाय. हे संवसाराचे संबंद तर आमचे मोगाचे आसत जाल्यार हे सर्गींच्या संबंदांक आमी पावतले. वयरी तर सोयरी आसली, दायरी आसली, शेजारी सामारे आसली, संबंद आसले जाल्यार हांगा झगडटा तशें वयरूय आमी झगडटली आसली. आनी त्या बसतो बाबड्यानो, हांगा बरे भाशेन मोगान जिवया आनी थंय आमी देवा लागीं बरो संबंद जोडूंक पावतले, देवाची वाखाणणी करूंक पावतले आनी देवदूतां सारकीं आमी जातले.